म्हणल्यार जें कितें जालां तें बरें जालें ना, सारकें जालें ना, तें वायट जालां. बिकॉज पयलीं आमची हें आसतालें राखणदार म्हणून पळय, ते राखणदार पयलीं पसून मानून गेल्या. सो तूं तें लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना तुमी तें केलें, तें वायट केलें. सोड, कोणा कडेन चूक जाता ही बरी आसा, चुकली सगळें केलें आसा. पण म्हाका दिसता म्हजे कोतान ज्या राखणदार थंय आशिल्लो पळय ताजो मान ताका दिवचो, दाखलो दिवचो. तूं व्हडलें केलें म्हणून तुवें व्हडलें केलें ना. हांव त्या जाग्यार खुशी आसा, थंय म्हाका आसूं मरे. तूं व्हडलो म्हाका बंगलो बांदून दितालो आनी खंय हें दिता, तशें ना. मगे म्हाका मान म्हजो थंय दी, दाखलो दी. इतलो कुडके हांव सुखी आसा न्ही, तूं तो कुडको दीच म्हाका. आनी तुका जाल्यार तूं व्हडली बांद खंय पर्तगाळी मारून नाल्यार बटांग खंय मार. पण मगे तितलो लुगार इल्लोसो हांव म्हणना म्हाका एक न्ही, दाखलोच मगे एक थंय राखणदार म्हणून दाखोवन दी, बस. म्हाका आनी कांय नाका. बाकी तूं खंय केद्या वेळ आमी त्या दाखणदाराक पांय पडटा. आमकां तूं व्हडलो बंगलो बांद कितें बांद तातूंत नाका. आमी ह्या धाकल्या हातूंत कितें आसा पळय थंय खुशाल आसा. सो म्हजी म्हणणें इतलेंच की थंय म्हजो मान आसा तो येदोसो कुडको दी आनी सायडींतल्यान तूं रस्तो व्हर, दोनूय सायडींतल्यान व्हर, त्या सायडींतल्यान व्हर, वयल्यान व्हर, पण म्हजो मान थंय आसा पळय म्हाका तो दी. इतलेंच म्हजें सांगपाचें. आनी तें व्हडली पॉलिटिकल हें करून तें व्हडली करपाचें ना. तूं जाय बाकी लोकांक जाय ताणें बांदचें, आमकां देव इल्लोसो मेळ्ळ्यार पुरो जाता, बस. आनी कांय ना. पळय खंयी शिफ्ट करूं जाता, पण आमी खंयी शिफ्ट करता आसतना आमी एक प्रसाद घेता, कितें हें थोडी जी आसता पळय. एक फावटी आमचे देवळांक खंय तें खानोळ्या पयलींचो गणपती काडून कोणें पयशे भरपूर आसा म्हूण ताणें तो गणपती काडून दर्या हातूंत उदकां सोडलो. तांकां स्वप्नां आयलो तो गणपतीत ना आपल्याक काड म्हणून, आनी खूब खबर ना. मागीर 1-2 वर्सांनी ताका हाडून ताणें परतो गणपती पयलींचो हाडून थंय बसयलो खंय, आनी नवो बसयलो मुखार आनी फाटल्यान ताका दवरलो. पण ताजी तेन्ना ताची सोण हें बी कितें आशिल्ली ती मोडली. पण सांगपाचें म्हणल्यार राखणदार हो पयलीं आसा तो थंयच आसूं जाय. इल्लोसो कुडको आसूं, एक हातभर बसून कोता येता, पण तो आसूं थंय. आनी सायडीन ताका इल्लेशें मदीं आमी आतां व्हडली रस्ती करता मरे, 6 इंच 7 इंच आनी मदीं 3 मिटर हें दवरतात. तशें करूं जायना. तो तितलो कुडको दवरलो, काम जालें मरे. सरकारान जावं हो कोणें जें कितें जालां तें वायट जालां, तें सरकारान आतां थंयचो ताजो मान ताका दिवन आनी लोकांक लागून, लोकांक बरें दिसपाक व्हडली देवूळ बांदल्यार जाता. पण तागेलो म्हजो मान म्हाका जाय न्ही, असो आसता तो. प्रत्येकालो मान आपल्याक जाय. तसो राखणदार हो इतल्या वर्सांचो ताका राखणदार मानता म्हणून ताजो मान ताका तितलो दी. आनी मागीर सायडीन तुका जाय तो तूं देवूळ बांद, व्हडलें बांद, तातूंत कांय प्रश्न. मदीं इल्लोसो ताका हातभर एक हात दिल्यार पुरो जाता.